नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचें सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, अमित पाटकर एके वटेन आनी काँग्रेसीचे बाकीचे नेते दुसरे वटेन, खास करून जे इलेक्टेड तांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तातूंत LOP आसा युरी आलेमा, मागीर दुसरे आसा एडवोकेट कार्लोस परेरा आनी तिसरो आसा एल्टन डिकोस्टा. आतां हे विधिमंडळाचे सदस्य आणि अमित पाटकर हो ऑर्गनायझेशन सांबाळटा. ह्या पयलीं आमी खूबदां हो विशय सांगला. पयर फातोर्डा हांगा विजय सरदेसाय यांच्या कार्निवालाक जेन्ना अमित पाटकर उपस्थित आशिल्ले तेन्ना ताणें एक स्टेटमेंट केलो की 2027च्या इलेक्शना उपरांत राज्यांत सरकार हें काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाचें आसतलें. आतां हो जेन्ना स्टेटमेंट असो करता अशें म्हणपाक जाता की उत्साहाच्या भरांत तो उलोवन गेलो आसतलो आनी ताणें लोकांच्या समोर प्रेक्षक आसा जे विजय सरदेसाय यांचे जे चाहते आसा, कार्यकर्ते आसा, तांकां बरें दिसपा खातीर तो उलयलो अशें एक वेळ मानपाक मेळटा. पण इश्टानो, त्या फंक्शनांत गोंयचो प्रभारी म्हणजे काँग्रेसचो गोंयचो प्रभारी माणिकराव ठाकरे उपस्थित आशिल्लो. आतां अमित पाटकरान जेन्ना असो स्टेटमेंट केलो उत्साहाच्या भरांत तेन्ना ठाकरे खंय तरी अस्वस्थ जाले अशें सगळेंच एक सिच्युएशन तयार जालें. आनी उपरांत जेन्ना ठाकरेक विचारलें पत्रकारांनी की बाबा कितें अलायन्स जालो जाल्यार केन्ना जालो आनी कसो जालो, तेजे टर्म्स कंडिशन कितें आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली, ताजे प्लॅन्स किंवा जे इलेक्शन स्ट्रॅटेजीज किंवा सिट्स शेअरिंग हे कशे तरेन असो जेन्ना ताका प्रश्न विचारलो तेन्ना तो गडबडलो आनी ताणें सांगलें की अजून अलायन्स जाल्लें ना आनी अशा स्टेजी वयल्यान अलायन्साची घोशणा जायना आनी करप शक्य ना. आतां जेन्ना ठाकरे सारको सिनियर मनीस जो प्रभारी म्हणून काम करता तो जेन्ना अशे तरेचो स्टेटमेंट करता तेन्ना खंय नाल्यार खंय कितें नाल्यार कितें तरी बिगडलां किंवा कितें तरी चुकलां हें तातूंतल्यान सिद्ध जाता. अलायन्स जाय काय अलायन्स नाका हो पक्षा मुखार आतां प्रश्न आसा. गोवा फॉरवर्ड हो अलायन्साक पयलींच्यानच तयार आसा, कारण विजय सरदेसायान ह्या पयलीं डिक्लेअर केला, जाहीर केला की आमचो आनी काँग्रेसचो अलायन्स ह्या पयलींच आसा आनी तो खंय तरी आमी पयलीं एक अंडरस्टँडींग ह्या लेवलाचेर आमचो तो जाल्लो आसा. आतां बाकीचें जें कितें आसा अलायन्साक लागपी जें मटेरियल आसा तें आतां दोनूय पक्ष एकठांय बसून तांणी ठरोवपाचें की बाबा ताची कंडिशन, टर्म्स कंडिशन कितें आसतलें, सीट शेअरिंग कितें आसतलें आनी बाकीच्यो गजाली कितें आसतल्यो. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयंट बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचेर 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. तें कांय जाल्लें ना. आनी परत जेन्ना अलायन्स जाता तेन्ना पयलीं दोनूय पार्ट्यो ह्यो अग्री जावच्यो पडटा, तांची संमती जावची पडटा. तांणी बसून पार्टी लेवलाचेर पयलीं डिसिजनां घेवची पडटा, ठराव घेवचे पडटा की अलायन्स करतले काय करचे ना. आनी जर काँग्रेसीन ठरयलें अलायन्स करतले जाल्यार तसो ठराव पक्षाच्या मिटिंगेंत किंवा पक्षाच्या तांची जी मिटींग आसता एक्झिक्युटीव किंवा तातूंत तो ठराव जावचो पडटा आनी ते ठरावांत ते स्पश्ट करचें पडटा की आमी 2027च्या इलेक्शनाक आमी अलायन्साक वता विथ गोवा फॉरवर्ड पार्टी जें कितें आसा तें. सो हें अंडरस्टँडींग हें इलेक्शनाच्या पयलीं जाल्लें आसता. हें अंडरस्टँडींग आसा तें पयलीं जावचें पडटा आनी उपरांतच अलायन्स, एक्चुअल अलायन्स हें इलेक्शनाच्या वेळार जाता. हें सगळें आसतना अमित पाटकर जेन्ना त्या स्टेजी वयल्यान म्हणजे कार्निवलाच्या स्टेजी वयल्यान जेन्ना घोशणा करता की सरकार आमच्या दोगांचें आसतलें, हाचो अर्थ अमित पाटकरान अलायन्स पयलींच केला आनी तो पयलींच करून मोकळो जाला. हातूंत तशें नुकसान आनी तसो धोको मोठो ना. पूण अशें जाता की जेन्ना अशे तरेची घोशणा जेन्ना जाता तेन्ना बार्गेनींग
हो जो एक विशय आसता म्हणजे जे एक उलोवपाची हें आसता एक चर्चे खातीर मुद्दे त्याची बार्गेनींग कॅपॅसिटी ही खंयच्या पार्टीची कमी जाता जी पार्टी आपूण जावन जेन्ना ही गोश्ट करता तेन्ना अमित पाटकर आणि काँग्रेसचे विधिमंडळ गट जे 3 आमदार आसा तांचे भितर कॉर्डिनेशन बरें ना अशी ही चर्चा गेल्या बऱ्याच तेंपा सावन चालू आसा. खास करून युरी आलेमो एल्टन डिकोस्टा हे नाराज आसा. त्यांनी आपली नाराजी उघडपणान व्यक्त केल्या आणि ॲडव्होकेट कार्लोस फरेरा हो थोडेशे एक समंजसाची भुमिका हो घेत आसता. आतां जेन्ना एल.ओ.पी. म्हणजे लिडर ऑफ ऑपोजिशन जेन्ना हो आपल्या स्टेट जो पार्टीचो प्रेसिडेंट आसा ताका ताज्या बाबतींत जर एक कम्फर्टेबल ना जाल्यार परत खुबशे प्रश्न निर्माण जातात. खास करून एक पक्षाक एका मतान किंवा सगळ्यांक एक विश्वास दिवन जो फुडें व्हरपाचें आसता त्या दोगूय एकठांय येवन तें काम करचें पडटा. तें सद्या जायना अशें एकूण सगळें चित्र सगळे कडेनच दिसपाक लागलां आनी खंय तरी एक जो कॉर्डिनेशनाचो अभाव आसा तो आतां लोकां मुखारय आतां उघडपणान दिश्टी पडपाक लागला. हांगा प्रश्न फक्त अलायन्स जातले काय अलायन्स जावचे ना इतल्या पुरतोच ना. अलायन्स जर जावपाचें ठरलें जर दिल्लीच्यान ठरलें जाल्यार तें अलायन्स जातलेंय बीन. पण तें अलायन्स करता आसतना जो एक विश्वास लागता बाकीच्यांकूय जे पार्टीचे बाकीचे लिडर्स आसा किंवा दुसरी पार्टी आसा तांकांय जर विश्वास दिसतलो जाल्यार खंय नाल्यार खंय एक सगळे एकठांय येवन ही डिसिजनां तांणी घेवची पडटा. ती सद्या त्या तरेन ती वाटचाल सद्या वचना. आतां थोड्या दिसांनी फोंडेंचें बाय इलेक्शन डिक्लेअर जावपाचें आसा. आतां फोंडेंचें जेन्ना बाय इलेक्शन डिक्लेअर जातलें तेन्ना परत हे जे अलायन्स आमी जाका म्हणटा तें अलायन्स थंय आसतलें काय कितें म्हणजे फोंडेंच्या बाय इलेक्शनांत गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस हांचे अलायन्स आसतलें काय कितें हो प्रश्न अजुनूय अनउत्तरीत आसा. कारण फोंड्या जो स्टेक आसा किंवा फोंड्या जो क्लेम आसा तो काँग्रेसचो आसा. थंय राजेश वेरेकार हो पयलींच्यान थंय काम करता आनी ह्या पयलीं पक्षाचे नेते विरियात फर्नांडीस आनी राजेश वेरेकाराचें नांव उघडपणान थंय डिक्लेअर केल्लें कोड्रा एजिटेशनाच्या वेळार आनी ताणें सांगिल्लें की आमचो फुडलो जो बाय इलेक्शनाक जो कॅन्डिडेट आसा तो राजेश वेरेकार आसतलो म्हणून. सो ह्या परिस्थितींत गोवा फॉरवर्डाची भुमिका ही तांची अलाय आसतले किंवा अलायन्साचे पार्टनर आसतले अशी आसतली काय आनी कितें आसतली हो विशय अजुनूय स्पश्ट जावना. पूण त्या पयलीं झेडपी इलेक्शनाच्या वेळार मनोज परबान एक गजाल स्पश्टपणान सांगिल्ली की जर अमित पाटकर जर प्रदेशाध्यक्ष आसा काँग्रेसचो जाल्यार अलायन्स जावपाक खूब कठीण आसा हें ताणें कांय दीस पयलीं सांगिल्लें आनी शेवटाक तें अलायन्स तशें जालें ना आनी सगळोच तो जो एक प्रकार आशिल्लो तो सगळेच परिस्थिती फिजल आवट जाल्ली. म्हणजे कोणा खातीर अलायन्स जावना हो एक वेगळो भाग. पूण एक अविश्वास जो दाखयल्लो जो परबान मनोज परबान तो खरो ठरलो की काही गजाली काही मुद्द्याच्या बाबतींत एक अडथळे येवपाक लागले जे अलायन्स दिसताले दोळ्या मुखार. कारण विजय सरदेसाय आनी आपल्या प्रयत्नांतल्यान अलायन्स जावचे म्हणून सगळ्या लिडरांक एकठांय हाडपाचो जो यत्न केल्लो तातूंत जे मनोजान जें आपलें मत व्यक्त केल्लें तें त्या टायमार उपरांत तें खंय तरी म्हणजे विंडिकेट जाका आमी म्हणटा तें खरें जालें आनी अलायन्स जालें ना. आतां जेन्ना बाय इलेक्शन जातलें तेन्ना परत एकदां एक परिक्षा आसतली एक टेस्ट जाका आमी म्हणटा ती आसतली की सगळे एकठांय येवन हें इलेक्शन लडयतले काय कितें. म्हणजे जर BJPक टक्कर दिवपाची जाली BJPचो कॅन्डिडेट कोण हें अजुनूय स्पश्ट जाल्लें ना. पण रवी नायक हांचो पूत रितेश नायक हाकाच तिकीट मेळटली हें जवळपास आतां सिद्ध जालां हें स्पश्ट जालां. सो ह्या पार्श्वभुमीचेर अजुनूय वेगवेगळ्या तरेचे अदमास किंवा स्पेक्युलेशन्स अजुनूय चलता की रितेशाक तिकीट मेळची ना काय कितें की रितेशाचो बळी दिवन आनी कोणाक तिकीट दिवपाचो BJP प्रयत्न करता काय कितें. सो ही चर्चा ही फोंड्यांत सद्या आयकपाक मेळटा
आनी जर तशें कितें जालें जाल्यार काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हांची स्ट्रॅटेजी कितें आसतली, ते कशे तरेन सगळे बी जे पीचे जे डावपेच आसा ताका कशें कावंटर करतले, हो म्हत्वाचो प्रश्न आसा. कारण जर रितेश नायकाक तिकीट मेळ्ळी ना फोंडेची जाल्यार भंडारी समाज ओगी रावतलो काय कितें, कारण ताणें ह्या पयलीं सांगलां की रवी नायकाच्या चल्याक तिकीट दिवचीच पडटली म्हणून. आनी तशें स्टेटमेंट समाजाच्या लिडरांनी ह्या पयलीं केल्ले आसा. सो हो विशय अजुनूय कांय स्पश्ट जायना, ताजेर चर्चाय जायना. अलायन्स जर आसा जाल्यार ताचेरय चर्चा ही प्राधान्यतेचेर म्हणजे प्रायोरिटीचेर जावपाक जाय असो एकूण एक मत आसा. ते येवपी दिसांनी स्पश्ट जातले. अमित पाटकर हाची जी एकूण कार्यपद्दत आसा ताच्या विशीं पक्षांत एक नाराजी आसा. चिंबलच्या आंदोलनाच्या वेळार आसूं किंवा बाकीची जी आंदोलनां उपरांत जालीं किंवा त्या पयलीं जालीं, थंय अमित पाटकराची ओवरऑल भुमिका झडपीच्या वेळार एक प्रचाराचो जो विशय आशिल्लो, जे तांचे कॅन्डिडेट आशिल्ले पार्टीचे तांकां एक सपोर्ट दिवपाची एक जी भुमिका आशिल्ली, थंय खंय तरी अमित पाटकर कमी पडला काय कितें. उत्तर ताजे जाप पक्षाचे कार्यकर्ते दिता की हय म्हणून. कारण ज्या तरेन आनी ज्या आमी द्वेशान आनी हाणें तें काम करपाक जाय आशिल्लें तें जालें ना. चिंबलचे वेळार काँग्रेसीक खूब संदी आशिल्ली सगळ्या आंदोलनाचे खंय तरी बाबा आमी चिंबलकारां बरोबर आसा अशें दाखोवपाचें. बाकीचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी बाकीचे आप हे सगळे आघाडीचेर आशिल्ले. काँग्रेस मात थंय दिसनाशिल्ली. काँग्रेसचे जे लिडर आसा युरी आलेमांव LOP लिडर ऑफ ऑपोजिशन ते थंय वारंवार दिसताले. पण प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर मात त्या सगळ्या हातूंत खंयच चडसो दिसूना. शेवटच्या टप्प्यार एकदां तो थंय आशिल्लो. हें जर सोडलें जाल्यार बाकीचे त्या आंदोलनाक काँग्रेस पाठिंबो दिता अशे तरेचे जे एक मोठ्या प्रमाणांत एक स्टेटमेंट येवपाक जाय आशिल्लें किंवा थंय एक्च्युअल पार्टिसिपेशन जे आसूंक जाय आशिल्लें तें कांय दिश्टी पडूना. हे लिडरशिपीचे फेल्युअर काय बाकीचे आनी कितें पॉलिटिक्स काय कितें, हो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा ह्या सगळ्या हातूंत. आनी करता करता विशय असो आशिल्लो की काल मेरेन ठाकरे माणिकराव ठाकरे अमित पाटकरा बरोबर आसा, अमित पाटकराक पाठिंबो दिता अशें एक चित्र उबें जाल्लें, एक चित्र उबें केल्लें. पण कालचो जो फातोर्डेचो जो स्टेटमेंट पळयलो आनी ताणें रोखडेंच जे डिफाय केलें की ना अजून अलायन्स जाल्लें ना, अलायन्स अशें स्टेजी वयल्यान अलायन्स जायना, अलायन्साक एक प्रोसिजर आसा अशें जेन्ना ताणें सांगलें आनी अमित पाटकराक जेन्ना ताणें धुडकार आयलो किंवा डिफाय केलो तेन्ना खंय तरी ठाकरेय बी आतां खंय तरी वेगळ्या तरेन किंवा वेगळ्या पद्दतीन विचार करता काय कितें असो एक नवो प्रश्न तयार जाला. काँग्रेसींत सद्या इलेक्शनाच्या खरें म्हणल्यार 2027 जे इलेक्शन आसा तें लागीं पावत आसा. पूण काँग्रेसीन तश्यो घडामोडी खूब दिश्टी पडना. BJPन आपल्या परीन प्रचाराचो धुमधडाको लायला. ताणें जे धार्मीक पर्यटन आसूं, धार्मीक कांय जे प्रोग्राम आसूं हे मोठ्या प्रमाणांत ताणें सुरू केल्या. तातूंत पयर जो शिव महोत्सव जाला चापोर्डा ताज्या पासून बाकीचे आनी कांय जे कार्यक्रम BJP करपाक लागला ते सगळे जर पळयले जाल्यार तांणी तयारी इलेक्शनाची ह्या पयलींच केल्या. पूण ह्या सगळ्या तयारीक काँग्रेस खंय आसा किंवा बाकीचे अपोजिशनाचे अलाय पार्टनर हे आसा खंय. रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आपले परीन आंदोलनां चलयल्यात किंवा आंदोलनां ते चलयता. चिंबलचें आंदोलन हे तशें यशस्वी जालां ताचें सुद्दां श्रेय हे रेव्होल्युशनरी गोवन्साक मोठ्या प्रमाणांत वता. पूण खंयच ताचें श्रेय उघडपणान घेवपाचो प्रयत्न तांचे जे लिडर्स आसा ताणें करूना. खास करून खोलकार जे आसा ताणें मातशे सायडीक रावून पक्ष भितर हाडनासतना एक थंयचे लोकल म्हणून एक आंदोलनाचें नेतृत्व केलां. पूण अल्टिमेटली लोकांक खबर आसा कोण कितें आनी कोण कितें. सो ह्या पार्श्वभुमीचेर काँग्रेसीक खूब कितें शक्य आशिल्लें. काँग्रेस अजुनूय शांत आसा. काँग्रेस अजुनूय कांय करता आसतना दिश्टी पडना. अलायन्स जर करतले जाल्यार खरें म्हणल्यार आतां मेरेन ताची सगळी उलोवणी आनी बाकीचें सगळें जावपाक जाय आशिल्लें. हे प्रोसेसान ना म्हणल्यार 3-4 म्हयने सहज वता, 4-5 म्हयने. आनी एक्च्युअल जेन्ना प्रचाराची वेळ येता एक
5-6 म्हयनेच सुद्दां मेळचे ना प्रचारा खातीर किंवा सगळी तयारी करपा खातीर मतदारसंघ बांदपा खातीर म्हणजे इलेक्शना खातीर. सो अशा परिस्थितीन काँग्रेस अजुनूय शांत आसा. हो सुद्दां एक हाजो अजाप करपा सारको विशय आसा. इश्टानो, अलायन्स जावपाक जाय अशें गोंयचे बहुतेक बरेचशे लोक एक म्हणटा की अलायन्स जावपाक जाय आनी खंय तरी सत्ताधारी जो पक्ष आसा ताचेर एक वचक येवपाक जाय ही लोकांची एक सादारण अपेक्षा आसा. पूण अलायन्स करपा खातीर जी एक मॅच्युरिटी लागता, की अलायन्स करपा खातीर एक परिपक्वता जाका म्हणटा, एक विचार लागता, एक प्लॅनिंग लागता आनी एक कॉर्डिनेशन लागता. सगळ्यान म्हत्वाचें म्हणल्यार ते मात अजुनी खास करून काँग्रेसी कडेन दिश्टी पडना. ते येवपी दिसांनी दिसतले काय ना हें आमी पळोवया. आमी हांगा रावता. जर आमचे विचार तुमकां योग्य दिसता, तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां आमच्या कमेंट बॉक्सांत नोंदयात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.